तुमकां सगळ्यांक येवकार आयज आमचो एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आसा NIOच्या भायर टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंट. हो मुवमेंट जो आमी चालू केल्लो आमच्या आवयक लागून आमच्या म्हादयक लागून आनी तेन्ना जेन्ना आमी हो चालू करून 70 जेन्ना चलपाक लागलेले तेन्ना ह्या BJP गव्हर्मेंटान आनी तेन्ना थंयचो MLA विश्वजीत राणे आनी तेंच्या पंचायतींनी मेळोन तेंच्यांनी हो प्रोटेस्ट आमचो जो आमी पदयात्रा दवरलेली TFMMची ती बंद केली. तेंच्यांनी आमचेर केसीस घातले आनी मागीर आमी कोर्टान गेले. आमकां हायकोर्टान वयचें पडलें. आजून मेरेन ती केस आमची हायकोर्टान चालू आसा पदयात्रेची. तेन्ना आमी जेन्ना TFMM पदयात्रा काडली तेन्ना हो सरकार सामको हाल्लोलो, सामको भियाल्लो. कित्याक आमची पदयात्रा फूल 70th न्हू, ऑल गोवा आमी चलपाचे आसले. पूण आमी चलतले भियोनूच तेंच्यांनी कॉन्स्पिरेसी केली. विश्वजीत राणे हाल्लो कित्याक त्याच्या 70th लोक चलपाक लागले तेचे कितें जातलें म्हणून. मागीर आनी एक मुवमेंट गोंयांत चलतालो म्हादय वाचोवपाक. पूण जेन्ना कर्नाटका काँग्रेस सरकार येयलो, जेन्ना BJP सरकार पडलो आनी काँग्रेस सरकार येयलो कर्नाटकान, तेन्ना तोय मुवमेंट बंद जालो. सो हेच्या वयल्यान इतलेंच आमकां कळ्ळें आनी प्रूव जालें. कित्याक जेन्ना आमी TFMM चालू केल्ले तेन्ना आमचेर प्रेशर येतालो की त्या दुसऱ्या मुवमेंटाक आमी जॉयन जावचें म्हणून, आनी आमी एकला चलो कित्याक करता काय म्हणून. सो आमी एकला चलो कित्याक करता हें प्रूव जालें जेन्ना ते ओगी रावले. आमी तांकां सांगलेलें की तुमी कर्नाटकाच्यान तुमचो सरकार आसा, कित्याक कितलेशे पदाधिकारी काँग्रेसचे त्या मुवमेंटान आसले. सो तेंच्यांनी कर्नाटकाच्यान पदयात्रा चालू करची, आमी आर्जी येता म्हणून. ते तेंच्यांनी एक्सेप्ट करूंक ना. रिजन सिंपल आसा, कित्याक तेंचो थंय काँग्रेस सरकार आसा आनी काँग्रेस सरकार सद्या म्हादय व्हरपाक थंय पेटलोलो आहा. आनी तेच काँग्रेसचे पार्टीचे लिडर्स गोंयांत सांगता आमी म्हादय वाचयतले म्हणून. तेंचे थोडे लिडर दुसऱ्या मुवमेंटान 3 म्हयने 4 म्हयन्यान एकदा प्रेस कॉन्फरन्स घेतात आनी आमी म्हादय वाचयतले म्हणून आझाद मैदानाचेर प्रेस कॉन्फरन्स दितात. आतां आयज आमी हांगा येयला तेजे रिजन सिंपल आसा. आमी हांगा NIOच्या भायर आसा आनी ह्या NIOन कितलेशेच स्टडी जाता, कितलोसो अभ्यास जाता, कितलोसो रिसर्च जाता. तसोच एक रिसर्च पेपर हांगा 3 सायंटिस्टांनी काडलो. D. शंकर, अनिल कुमार आनी सुप्रीत हे 3 जाण सायंटिस्ट हेंच्यांनी मेळोन एक रिपोर्ट केलो, एक पेपर पब्लिश केलो. आनी हो पेपर तेंच्यांनी 2024 तेंच्यांनी स्टडी केली. पेपर तो सबमीट केलो. अर्थ सायन्स जर्नल म्हणून आसा, एक रेप्युटेड हें आसा, तितून तो जर्नलान तेणी तो दिलो आनी तो मागीर पब्लीश जालो. तो पब्लीश जाल्या उपरांत 12 तारखेर हिंदुस्तान टायम्साचेर तेचें आर्टिकल येयलें आनी तेन्ना आमकां सगळ्यांक कळ्ळें की अशें कितें तरी जालां म्हणून. आतां NIOचे हेडक्वॉर्टर गोंयान आसा. हे सायंटिस्ट गोंयच्या ह्या मातयेचेर जगतात, रावतात आनी ते रिपोर्ट करता. ते रिपोर्टान बरयता की म्हादय जर डायवर्ट जाली जाल्यार तेचो इफेक्ट गोंयचेर व्हडलो पडपाचो ना, हे ते सांगता. आतां हो रिपोर्ट तांकां कोणे करपाक सांगलो हो एक व्हडलो प्रश्न. ह्या सायंटिस्टांक मदींच कसली उमेद येयली हो रिपोर्ट करपाचो. फ्रॉम 1989 म्हादय आनी म्हादयचो विशय कर्नाटका गोंया मदीं चालू आसा. इतली वर्सां हो विशय जेन्ना चलता, केस सुप्रीम कोर्टान आसा, कितलीशीच हियरिंग जाली, जाल्यार हेंकां कर्नाटकाच्या फेवरान हो रिपोर्ट करपाक कोणे सांगले? प्रमोद सावंतान सांगले, नरेंद्र मोदीन सांगले, अमित शाहान सांगले काय WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरान सांगले? कोणे सांगले हे आमकां कळपाक जाय. काय हो रिपोर्ट तांकां कर्नाटकाच्या काँग्रेस गव्हर्मेंटान करपाक सांगला हें कळपाक जाय. कित्याक इतलेशे मिटींग जाले, हाऊस मिटींग जाले,
असेंब्लीत जाले, पूण ह्या रिपोर्टा बद्दल हो रिपोर्ट तयार जाता म्हणून गोंयच्या मातयेचेर तयार जाता म्हणून अजून मेरेन कसले स्टेटमेंट गव्हर्नरा कडल्यान येयल्ले ना, गव्हर्नर स्पीचीन सीएमाच्या स्टेटमेंटान येवंक ना, केन्ना असेंब्लीन ना, केन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेवंक. आता हे जे सायंटिस्ट आसा 3 जाण, अनिल कुमार, मागीर सुप्रीत आनी डी शंकर, हे जे सायंटिस्ट आहा हेंच्यांनी हो रिपोर्ट केला. आता कालूच आमी प्रेस बायट आयकली, आमचो सर राजेंद्र केरकर हेने प्रेस बायट दिली आनी तेणी क्लियर कट सांगले की हो जो रिपोर्ट आसा हो टोटल रिपोर्ट ह्या NIOच्या ऑफिसान बसून केला, म्हादयच्या जाग्यार वचून करूंक ना, ऑन सायड वचून करूंक ना, ऑफिसान बसून कोणे तरी सांगला आनी तेंच्यांनी रिपोर्ट केला म्हणून तेणी आरोप लायला. तेणी हेंय सांगला की हो जो रिपोर्ट आसा हो रिपोर्ट टोटल फेल आसा, इरेग्युलर आसा, हो सारको ना म्हणून रिपोर्ट क्लियर कट तेणे सांगलेले. आमचो TFMM मुवमेंट, टुगेदर फॉर महादय मुवमेंट, हेचो आमचो मेंटर डॉक्टर नंदकुमार कामत सर, हेच्या कडेन आमी हेतून सविस्तर चर्चा केली. कित्याक आमच्या मिटिंगेक तो येतालो, आमच्या वांगडा रावतालो, आमकां म्हादय बद्दल तो म्हायती जेन्ना जेन्ना जाय आमकां तेन्ना म्हायती दितालो. कित्याक जेन्ना 1990 एक एक्सपर्ट कमिटी नेमलेली मिस्टर देवस्कर तेच्या अंडर, त्या कमिटीचो मेंबर डॉक्टर नंदकुमार कामत सर आसलो. तेन्ना तेंच्यांनी एक्सटेन्सिव्ह रिसर्च करून त्या म्हादयच्या बेसिनान वचोन, ते सत्तरी वचोन, ते डोंगरांचेर वचोन, ते वायल्ड लायफ सँच्युरीन वचोन तेंच्यांनी एक्सटेन्सिव्ह स्टडी केल्ली आनी गव्हर्मेंटाक थोडे रेकमेंडेशन केल्ले, सजेशन्स केल्ले, ते ह्या सरकारान केन्ना आयकूंक ना. आमी ते जाणून घेतले तेच्या कडल्यान की हो रिपोर्ट सारको आसा काय ना. टुगेदर फॉर महादय मुवमेंट ह्या मुवमेंटा अंडर डॉक्टर नंदकुमार कामत सरान कितलेशेच व्हिडिओज सायंटिफीक वेन एक प्लेलिस्ट तेणी केल्ली आसा. ती प्लेलिस्ट खूब जाणांनी पळयल्ली आसा की म्हादयचे जर डायवर्जन जाल्यार कितें जातलें आनी म्हादय म्हटल्यार कितें हे सगळें तेंच्यांनी थंय सांगलेलें. तेंच्यांनी पासून आमकां सांगलें की हो जो रिपोर्ट आसा हो रिपोर्ट म्हटल्यार गोंयच्या मातयेचेर ही गद्दारी, ही गद्दारी. हे तिनूय NIO सायंटिस्टान आयज गोंयचे मातयेन रावन, गोंयचे ह्याच म्हादयचे उदक पिवन आयज गोंयकारांकडे आनी गोंयकाराच्या ह्या गोंया कडेन, आमच्या ह्या मातये कडेन, ह्या मायभूंय कडेन गद्दारी केल्ली आहा. हे तिनूय नॉन गोवन सायंटिस्ट म्हणचे पडटाय नॉन गोवन, कित्याक हेंकां ह्या जमनीचो, ह्या मायभूंयचो मोग ना. हो जो डी शंकर आसा हो बेंगलोरचो, हो कर्नाटकाचो, आनी आमी कशें एक्सपेक्ट करपाक शकता की तो गोंयच्या सायडीन रिपोर्ट करतलो म्हणून. तेणे रिपोर्ट आपल्या मायभूंयच्या सायडीन केलो, आपल्या कर्नाटका सायडीन केलो, कर्नाटका सायडीन गेलो, आनी आमच्या गोंयच्या मातयेक, ह्या भूंयक जेचेर तो आयज जगता, जेचेर रावन तो आयज रिसर्च करता, ज्या ऑफिसान तो येता, थंयच्यान तेंच्यांनी गद्दारी केल्ली आसा. ही बिट्रियल आसा. गोंयची केस वीक करपाक, गोंयच्या लोकांक मिसगायड करपाक, लोकांक दाखोवपाक की तुमी उठो नाका, तुमी घरान न्हिदोन रावा, काय जावपाचें ना, म्हादय गेली काय जावपाचें ना. तेंचो रिपोर्टान तो म्हणटा कलसा जर डायवर्ट जाले जाल्यार फक्त म्हादयचो, म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरीचो नॉर्दर्न पार्ट आसा तो फक्त डॅमेज जातलो, म्हणजे थंय मातशें कितें इफेक्ट जातलो. आनी जर बंडुरा जाले जाल्यार गोंयचेर कसलोच इफेक्ट जावपाचो ना, ना नेविगेशनाचो जावपाचो ना, ना सॉल्ट वॉटर इनग्रेशनाचो जावपाचो ना, ना एग्रीकल्चराचेर जावपाचो ना. हे जेन्ना ते सांगतात की हेंचे हे जावपाचें ना म्हणून, हेंचे आमच्या गोंयचेर परिणाम जावपाचो ना, आमच्या गोंयचेर इफेक्ट जावपाचो ना, ही केदी व्हडली गद्दारी, ही केदी व्हडली कॉन्स्पिरेसी. आनी ही कॉन्स्पिरेसी हे डबल इंजीन, BJPचे डबल इंजीन करता. आमकां 100% गॅरंटी आसा की वयल्यान ऑर्डर येयले आसतली ह्या सायंटिस्टांक की हो रिपोर्ट तुमी करा म्हणून कर्नाटका सायडीन. कित्याक ह्या BJPच्या अमित शान, होम मिनिस्टरान स्टेटमेंट दिल्ले आसा बेळगांव पब्लीक मिटिंगेक की म्हादय आमी कर्नाटकाक दिल्या आनी गोंयचो सरकार एका रेडी आसा म्हणून सेटलमेंट जाल्लेले आहा म्हणून. आनी तेका आयज तेको दिवपाक, तेंकां सपोर्ट करपाक तेज्या स्टेटमेंटाक
आनी गोंयकारांक पिशे करपाक हे तिनूय सायंटिस्ट, हे गद्दार सायंटिस्ट आयज गोंयची माती, आमचे गोंयची माय भूंय हिच्या कडेन गद्दारी करून आमची आवय, आमची मादय कर्नाटकाक विकपाक सोदतात, हेल्प करतात. कित्याक हे रिटायर जाले उपरांत आपली साटली पोटली घेतले आनी आपल्या गांवांक वयतले आनी आमकां गोंयकारांक उदकाक पादिशर करून उडयतले. आनी हेच हेंचो प्लॅन आसा. हेंकां ह्या मातयेचो मोग ना. हांगा हे जाला हॉटेल, हे जाला 5 स्टार हॉटेल. हांगा सगळे फॅसिलिटी आहा. हेंच्या गांवांत ना रस्ते सारखे, ना उदक सारखे. हांगा येतात आनी हांगा टुरिस्ट खंय रावतात, ते टुरिस्ट खंय रावता ऑफिसान बसून हे रिपोर्ट तयार करतात आनी लोकांक पिशान काडटात. तुम्ही सायंटिस्ट म्हणून तुमकां आमी रिस्पेक्ट दिताले, पूण ही गद्दारी तुम्ही ज्या दिसा केल्या तुमचो रिस्पेक्ट गेलो. हे तिनूय सायंटिस्ट ज्यांच्यांनी गद्दारी केल्या तांकां आन्सर करपाक जाय. आमकां गोंयकारांक आन्सर करपाक जाय. आमी डिमांड करता तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवची, तेंच्यांनी लोकांक सांगचे की हो रिपोर्ट तांकां कोणे करपाक लायलो, कित्याक तेंच्यांनी रिपोर्ट केलो आनी हो रिपोर्ट करपाक ते कितले म्हादय वचोन थंय म्हादयच्या वायल्ड लायफ सँच्युरीन वचोन तेंच्यांनी काम केलें, कितली वर्सां तेंच्यांनी स्टडी केली सांगपाची आमकां. आनी ही स्टडी जेन्ना केल्या तेन्ना गोंयच्या मातयेर केल्ली स्टडी गोंयान कित्याक रिलीज जावंक ना, गोंयान कित्याक आउट जावंक ना, आमकां कळपाक जाय. गोंयान गोंयच्या मातयेचेर ही स्टडी तुमी NIO हांगा आसा मरे, कित्याक प्रेसाक आफोवन, कित्याक WRD मिनिस्टराक सायडीक बसोवन, कित्याक चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक सायडीक बसोवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ही स्टडी कित्याक आउट करूंक ना, कित्याक तुमी लिपयली, कित्याक आमकां ती हिंदुस्तान टायम्स नॅशनल न्यूज पेपरा वयल्यान आमकां कळ्ळी, कित्याक? हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा ही व्हडली कॉन्स्पिरसी आहा गोंय काबार करपाक, गोंयची म्हादय विकपाक. BJP इज कमिटेड गोंयची म्हादय कर्नाटकाक दिवपाक. कर्नाटकाचो काँग्रेस सरकार इज कमिटेड, काँग्रेस सरकार नॅशनल काँग्रेस गव्हर्नमेंट हे आसा, पार्टी आसा, दॅट काँग्रेस पार्टी इज कमिटेड म्हादय चोरपाक, गोंयकारा पासून म्हादय व्हरपाक. आनी हे जी नौटंकी गोंयान जी चल्ल्या म्हादय वाचोवपाची ही आयज एक्सपोज जाता. कर्नाटका काँग्रेस सरकार थंय लोकांक लँड एक्विजिशन नोटिसीस धाडटा, बजेट दवरता, काम चालू करता, सगळें जाता, कॉन्ट्रॅक्टर फायनल करता आनी गोंयचो सरकार आयज कर्नाटकाची बाजू आसा, कर्नाटकाचे जे त्याची सायड आसा ती स्ट्रॉंग करपाक लागून ह्या तिनूय NIO सायंटिस्टांक यूज करता आनी हे सायंटिस्ट यूज जातात आनी गोंयच्या मातये कडेन गद्दारी करता. ही गद्दारी आमी सहन करपाचें ना. तांकां दिसात दुसरो मुवमेंट आसा तो न्हिदला म्हणून, बिकॉज काँग्रेस सरकार येयला म्हणून. TFMM न्हिदोंक ना, टुगेदर फॉर महादय मुवमेंट हो न्हिदोंक ना. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट गजाल हो कर्नाटकाचो सायंटिस्ट करता तो करता. गोंयान आयज जो चीफ इंजिनियर आसा प्रमोद बदामी हो खंयचो? WRDचो चीफ इंजिनियर आसा जेका एवरी टायम हो BJP सरकार एक्सटेन्शन दिता, हो खंयचो? हो कर्नाटकाचो. हो कर्नाटकाचो WRD जो चीफ इंजिनियर आहा होय कर्नाटकाचो, होय म्हादयची पाड घालपाक उठलेलो आसा, होय गोंयची पाड घालपाक उठलेलो आसा. हो जेन्ना रिटायर जातलो, गोंयान जर उदक ना, हो आपले बॅग पॅक करतलो आनी कर्नाटका वयतलो आनी म्हादयचें उदक पितलो. आमी कितें करतले? हो सरकार सगळ्या सायडींच्यान त्याच्या कर्नाटकाच्या ऑफिसरांक, कर्नाटकाच्या सगळ्या लॉबीक यूज करून गोंयची सायड आसा ती वीक करपाक सोदता, गोंयकारांक फोंडान घालपाक सोदता. हेचो आयज आमी निशेध करता. हो एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आहा. प्रोटेस्ट ह्या फुडें व्हडले व्हडले जायत रावतले. कित्याक आमी आतां गांवां वयतले. कित्याक आमी चिंतलेले की आमचे तेन्ना पदयात्रा हाडयली, आमच्या हायकोर्टान आसा आमी रावपाची ऑर्डर जायसर, पूण ती ऑर्डर काय जावपाची ना. ती केन्ना जातली आमकां खबर ना. लास्ट आतां 2-3 वर्सां जाली ती ऑर्डर तशीच पडना, कोणूच काय करिना. कोर्टांच्यान फुडले ती हियरिंगूच दिना, कित्याक दिना कितें ना ते कोर्टाक खबर आसतलें. बट आमकां जस्टीस हो मेळना. सो तेका लागून हो मुवमेंट आसा हो फुडें व्हरपाचें काम TFMM आमी करतले. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी सांगचे लोकांक की हो सरकार असेंब्लीन कसो फटिंगपणा करता, हो सरकार हाऊस कमिटी वांगडा कसो फटिंगपणा करता आनी हो BJP सरकार कसो फटिंगपणा करता आनी ह्या सायंटिस्टांक कशें यूज केला ते.